हॅलो फ्रेंड्स. सो आयज आमी करया चिकन फ्राय. हें न्ही बरें धुवन घेतलां आनी ताका मीठ लावन दवरलां. आतां तितून धंय घालया एक चमचो. आनी कोथिंबीर आलें लसूण पेस्ट वाटल्या ती घालपाची. थोडो मसालो हें एकजीव करून घेवपाचें. थोडी हळद घालया. थोडो मिरसांगे पिठो. आतां हें अर्द वरा खातीर धांपून दवरपाचें. हें चिकन बऱ्या पैकी मॅरिनेट जाल्लें आसा. आतां ताका आमी भाजून घेवया. तवो तापतकीर ताचेर तेल घालया. तेल मातशें चडूच घालपाचें. तुमकां जाय आसल्यार भितर तिखट चड घालूं येता. आतां हें धांपून दवरुया. अर्दें भाजतकीर ताचेर आमी चीज घालुया. चीजान फ्लेवर बरो येता. आनी परतून घेवया. आतां हें बऱ्या पैकी भाजलेलें आसा. आतां तें खावपाक रेडी आसा. Subscribe my channel please.